चा मुद्दा ठळकपणे मांडल्यानंतर अखेर उद्यानाच्या साफसफाई आणि पुनर्स्थापनेचं काम सुरू करण्यात आलंय। हे उद्यान जिल्हा पंचायत निधीतनं उभारण्यात आलं होतं। उद्यानाच्या देखभालीची जबाबदारी असोल्डा पंचायतीवर असतानाही कथित दुर्लक्षामुळे परिसर विद्रूप झाला होता। किती व्हायचं ना किती येतात किती कमी मध्ये सांग मतदारसंघाच्या शेळवण वाठारांत आसा आनी आमी ह्या जे चिल्ड्रन पार्क आसा हेजो आमी न्यूज केल्लो आनी त्या न्यूजाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयतात की झडपी जो आसा आमचो सिद्धार्थ गांवस आसा हेणे आयज तात्काळ हांगा मानाय लावन हे सगळे चिल्ड्रन पार्क निवळ करपाचे हाती घेतले आसा। एक बरें दिसता की सिद्धार्थ गांवस आसा हेणी लोकोपयोगी अशें आनी जे फायदेशीर आसा जे भुरग्यांक फायदे आसा अशे चिल्ड्रन पार्कां किंवा बाकीचे तुमी पळयता नंदा लेका कडेन किंवा बाकीचे बरे बरे प्रोजेक्ट जे आसा तेणी आपले टेन्युरा हाडले आनी आज परत एकदा ते जिल्हा पंचायतीचे साऊथ गोवा अध्यक्षान आसा आनी जबाबदारी वाडली आसा। पूण अशी जबाबदारी वाडटा आसतना जो काम तो करता बरे पैकी काम करता त्या कामाची देखरेख किंवा दखल घेवपाक जाय तितली गरजेची आसा। कारण तो जेन्ना प्रोजेक्ट येता अशी जेन्ना प्रकल्प जेन्ना उबी करता आनी लोकोपयोगी आसता तेन्ना जर तुमी पळयत जाल्यार तेजी निगा राखप ही पंचायतीचें काम आसता। आतां असोल्डा पंचायती ही जबाबदारी आसली की ह्या पार्काची स्वच्छता मोहीम करपाची, पूण तांकां हें लक्षांत पडून गेलें ना। कारण प्रत्येका आपले खुर्चेचो खेळ जो आसा तो सांबाळपाचो आसा। पंच जे आसा ते आपल्या कामाक गुंग आसा, पूण अशें सार्वजनीक कामां जी आसा ही कामाची सुद्दां हांगा लक्ष दिवपाक तितली गरज आसा। कारण जेन्ना झडपी जावन सिद्धार्थ जावन अशी जेन्ना ह्या हाडटा गांवच्या लोकां खातीर तेन्ना ते सांबाळून दवरप आसता, तेन्नाच ते बरे उरतले, फुडले पिळगे मेळटले। आनी जर तर तेजे हे मेंटेनन्स जर करना जाल्यार ते मेंटेनन्स करना जाल्यार ते हालत अशी जाता। जेन्ना आमी न्यूज केलो त्या दुसऱ्याच दिसा आयज तेणी मानाय घालून सगळें निवळ केल्या। एका म्हणटा मुनिसिपल एकाच म्हणटा, कारण तेणी एकदा प्रोजेक्ट हाडलो तेणीच निवळ करपाचें काय कितें ही जबाबदारी आसा पंचायतीक कळपाक जाय। पंचायत सद्या बेफिकीर जाल्ली आसा, पंचाक कोणाकच पडोन गेलें ना आनी पंच जे आसा ते आपआपल्या कामाक गुंग जाल्ले आसा। तेका लागून आतां तरी हेजे मुखार तरी ह्या पार्काचें तेंचें मेंटेनन्स करचें आनीक लोकांचो खंय तरी आशिर्वाद घेवचो। कारण इलेक्शना पुरतें लोकांच्या दारांक वयची न्हू किंवा आपली बातां ही फोडपा वयची न्हू, पंचांनी हितून लक्ष दिवपाक जाय। कारण सिनियर सिटीजन हांगा रातची बसता आनी सिनियर सिटीजन हेका लागून बसता की हो जें वातावरण जें आसा आनी तें निर्माण केल्लें आसा सिद्धार्थ गांवस ह्या आनी हे वातावरणाक तें सायडीन हे लेकय आसा आनी एक वातावरण वेगळेंशें आसता आनी हितूंतल्यान भुरगीं सुद्दां हांगा खेळपाक येता। ह्या तणाक खेळटालीं पडटालीं भुरगीं आनी आमी तुमकां व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दाखयल्लें कशे पद्दतीन भुरगीं पडलेलीं आसा आनी तेंच लक्षांत घेवन सिद्धार्थान आयज बरे पैकी काम केल्लें आसा आनी हेजे खातीर लोक सुद्दां सिद्धार्थाचे गूण गायतात। इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।